नमस्कार. आयच्या गोवा दूरदर्शनाचे स्टुडिओ तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. आमची गोयची लोककला आनी पारंपारीक दायज खंय तरी लुप्त वता अशें म्हाका दिसून आयलां. पण ना, ते खंयच वचचें ना, कारण ह्यो तिगोवपा खातीर आमची गांवची खुबश्यो महिला वावर करतात आनी तांचो तो वावर खूब मोलादीक आसा. तशेंच आमच्या मदीं आज एक सुमार 82 वर्सां पिरायेची बुजुर्ग म्हणजे आनंदी गांवकार आमकां मेळिल्ल्यो आसात. तांचें काम म्हणजे घर संवसार सांबाळूनय त्यो ह्यो परंपरा चालू दवरपा खातीर खूब वावुरतात. गांवांत जशे धालो फुगडी जातात त्यो आजकाल खूब सोंपपाक आयल्या अशें दिसता. पूण ना, ती इतली जाणटी आसून सुद्दां त्यो तिगोवपा खातीर सगळ्या बायलांक एकठांय करून त्यो फुगड्यो धालो शिकयता. आतां 82 वर्सां तिची कशी जाल्ली आनी तिचे अणभव आमी तिचे कडल्यानच जाणून घेवया न्ही. नमस्कार आनंदी आई. तुमकां आई म्हणल्यार चलता न्ही? हय. तर आई म्हाका सांगात, तुमी ल्हान आसतना म्हणजे तुमची आवड कितें आशिल्ली ल्हानपणा पासून? ल्हानपणा पासून अशी कितें जाता तें काम अशें केलें आनी चवथ हें येयली म्हणटा फक्त फुगड्याचेर ध्यान म्हाजें चडशें. फुगडी आनी धालो? हय, चवथी मागीर धालां मारून म्हयन्यान धालो. आनी म्हणजे तुमच्या घरानूच ती कला आशिल्ली काय तुमी घरानूच सगळी वाड्या वयली बीन सगळी एकठांय जावन म्हाजी आई पसून घालताली फुगडी. हय. म्हाका एक सांगा, ह्यो धालो म्हणल्यार कितें गे आई? धालो म्हणल्यार एक पयली सुरवात पसून ती हें आसा, कितें आमकां जाणट्यांनी कितें सांगलें, ह्यो धालो मालून म्हयनो असो लागलो म्हणटकूच वयरसून लोक हें देंवप बी सगळें सकयल देंवता, रस्तो उगडो आसता. सगळे त्या खातीर हे सगळे उत्सव करूंक जाय. कोणाक गोडशां घालपाचें, कोणाक कोंबो मारपाचो, कोणाक बकऱ्यो मारपाचो, तशें सगळ्यो आंगवणी त्यो तांकां लागून वयल्या त्या लोकांक लागून करप. आनी धालो म्हणटा मागीर ते धालो जाल्यो खूब आसता, भट जेवयता कोण आनी कितें सगळें करता. आनी मागीर हे धालो खेळ्ळी 5 दीस. मागीर तें हें केलें, गोडशें शिजयलें, त्या मांडा भोंवती शिंपलें, अदले वटेक दाखयलें, मागीर बाकी सगळ्यांक मांडार आसा तांकां दिलें. पूण धालो खेळचे पयलीं तुमकां पूर्व तयारी करचीच पडटा. हय हय हय. पयलीं कशी कितें करतात तुमी तयारी पयलीं? तयारी आमचें सगळें सामान जमा करप. हे पयलीं बोगावळी करूंक जायो. बोगावळी केल्या अशें आमी बोगावळी म्हणजे म्हणजे अशें खंयच्या एखाद्या वचाराक कोंबो दिवंक जाय, खंयसर भट जेवंक जाय, हय खंय हें करूंक जाय कितें अशेंच मांडाच्यो बोगावळी करता पळय भाटांनी ते कोणाचे कोंबो दिवपाचो, भट जेवपाचें आनी कितें अशें सगळें. कोण करता मागीर? तुमी एकटूच करता काय आमी सगळींच करता. कोणाक पळय लागता कोण एक पावणी व्हरता, एकटो कोणी पावणी व्हरता आनी तो तें सामान हाडून दिता. मागीर ताणें आमच्या घरांत कडेन खुटी म्हण आसा देवचाराची, ती पयलीं सगळें पयलीं तिची बोगावळ करूंक जाय, तिची खुटी घालूंक जाय थंय, म्हणजे कोंबो मारूंक जाय, चोरू शिंपोंक जाय. हय तें मागीर बाकी सगळ्यो गांवांत पळय आनी बोगावळी आहा तितके मागीर करता. हय एक करता, कोण कोंबे मारता, कोण बकरे मारता, तें सगळें करता. पूण हें सगळें करतना तुमकां कितें अनुभव येता की बाकीच्यो बायलो येता तुमचे कडेन काय तुमी तांकां आपोवपाक वचचें पडटा? ना, येता ते तांकां खबर आसता न्हू सगळें. मालून म्हयन्यान बाय अमचे कडेन बोगावळ आसा आनी खंयचो धालो आसा कितें आहा थंय मागीर आपुणूच सगळीं येता, जमा जाता आमी. ते धालाच्या मांडारूच करता हें सगळें? हें सगळें धालाच्या मांडार हेचें. आनी बाकी अशें भाटांनी बिटांनी आसता न्ही, थंय खंयच्या देवाचें एक झाड आसा आमचें थंय आसा आनी खंयसर ते थंय कोंबे बिंबे भाजप, चोरू शिंपप हें करून थंय सगळ्या देवांचे बोगावळी करता. म्हणजे ह्याच म्हयन्यान करता. आनी पौश म्हयन्याकूच करता? हय हय. बाकीच्या म्हयन्याक कित्याक करनात तर? बाकीचें करिना तें, हेंच म्हयन्याचें शास्त्र आसा तें. म्हणजे ह्या म्हयन्याक देव सगळे सकयल देवता जाणट्यांनी सांगलें आमकां जाणट्यांनी. आतां तेच तुमी तुमच्या सुनांक म्हण शेजाऱ्यांक सगळ्यांक सांगता? आमी आतां आमच्या सुनांक भुरग्यांक सगळ्यांक सांगता. अशें पयलीं जातालें तशें आतां चालू आसा हें. आनी आतांच्या ह्या सुनांक तुमच्या धालो बिलो म्हणपाक येता? हय हय. येयना जाल्यार आमी शिकयता न्ही, मागीर म्हणटा तीं. तुमी हांव तांकां शिकयता, ती मागीर म्हणटा. ती म्हणजे तुमी शिकयता कितें तशें एखादी आमकां धालो म्हणून दाखोवपाक शकता तुमी? आतां दाखयात, आमी आयकुया तुमचे कडल्यान. धालो गीत एक म्हणून दाखयात न्ही? म्हणटा धालो. हय म्हण. कार्तिक म्हयन्यान मालून म्हयन्यान तुळशी जागो आमी बेणू गे, तुळशी जागो आमी बेणू गे. कार्तिक म्हयन्यान मालून म्हयन्यान तुळशी जागो आमी खोणो गे, तुळशी जागो आमी खोणो गे. कार्तिक म्हयन्यान मालून
तुळशी माती आम्ही कालोंगे, तुळशी पेढे आम्ही धरूंगे, मालून म्हणण्यान कार्तिक म्हण, तुळशी खुरं आम्ही धरूंगे, तुळशी क्षण आम्ही काढूंगे, तुळशी ग्रेव आम्ही काढूंगे. आता डब्बल म्हणटा. अशें सगळे हे सगळं तुम्ही आई तुम्ही म्हणता. आता ती तुमची बायलो आसा पळय न्ही, ती धाला मांडार तुम्ही धालोच खेळटा काय तुमची सुख दुःखां किंवा ते आसा चर्चा बीन करतात तुमी? ते फुगड्यो घातले धालो खेळ, मागीर कसल्यो घरा कडले सुखा दुखाचे खबरी ते करतात न्ही. आणि तातूंत त्या धाला मांडार भुरगीं बीन येता काय हय सगळीं बायलोच आसता? खूब भुरगीं येता आमची, सगळीं भुरगीं बी येता. ती फुगड्यो घालता, आमी हे फातीक उबी रावन धालो म्हणटा, हे फातीक म्हणून उबी रावता. फातीक म्हणजे कशें हेवटे अर्दी ते वटे अर्दी, 10 जाणां हेवटे 10 ते हेवटे, 20 जाली जाल्यार. आनी मागीर बाकी भुरगीं बी आसता ती फुगडी घालता बेश्टी. आनी आमी फातीच्या सगळें म्हणटा. तुळशीच्या खूब आसा. ते धाला मांडार तुमचे तुळशीचे कितें आनी कार्य आसता, म्हणजे ओट्यो भरपाचे आनी कितें तशें कितें आसता? आमचे कोणाचे तशें भरी ना, आमी तुळशीचेच. ओटी सुद्दां तुळशीचीच ती भरता. कोण भरता? म्हणजे तुम्ही जाणटी मनशां म्हणटा जाणट्यांनी कोणी एक आमच्या घरांच्या मनशान सगळें करप तें. आमच्या घरान पळय कोण आसा आया वसा बाय, तिणी तें सगळें करप. हय, तिणेंच करप. तिणी नाल्ल फोडटा, शिरण्यो करता, त्यो वाडटा, मागीर तुळशीक हें घालता, फूल घालता, कपलाक लायता, तें सगळें आमच्या घरांच्यान करप. ते खंयचे फक्त तुळशीक करप, खंयच्या देवीक अनुस्मरून अशें ना? ना, हें तुळशीकूच सगळें. आनी अन्य वते देवी, हें तुळशीक. हय, अशें हें सगळें. आतां आई सांगा म्हाका, आतांची भुरगीं चड शिकलेली सगळी, मोबायल आसा, टीव्ही आसा, तातूंतूच सगळीं बिजी आसता. पूण तुमी तांकां कितें सांगू शकता की बाबा हे टीव्ही मोबायल आसतना सुद्दां ह्यो धालो फुगडी तुमी चालू दवरपाच्यो काय ना, अशें ते भुरग्यांक? चालूच दवरपाचो. आमी भुरग्यांक व्हरता फोर्सान, भुरगीं येता आमची सगळीं. तुमी बाये येया, 5 दीस वचोंक जाय. 5 दीस आसता तुमचे? 5 दीस आमचे धालो वचोंक जाय. मागीर तुमी खंय चला कितें करा, मागीर 5 दीस येता भुरगीं. म्हणजे 5य दीस तुमी रातभर जागी रावतात काय? हय ना, 4 दीस मातशीं घरा वयता आमी. आनी 5वो दीस पळय निमाणो आसा तर खूब काम आसता आमचें. कितें सावाद म्हणून मारूंक जाय, न्हवरो व्हंकार म्हणून करूंक जाय, पिंगळी म्हणून जाता, आनी कितें तें खूब जाता आमचें. म्हणजे रातभर जागे हय, रावपाचें? तें रातभर जागे रावन दीसभर आमी 10 12 बी असो मांड दवरता. तुमी रावतात जागी, तुमकां न्हीद बीन येना? ना ना, आमकां न्हीद बी म्हाका अजिबात येना, जाग्यात रावता. रातभर जागी रावता? हय, सामकी मदीं न्हिदा बी कांय ना. सगळीं जाणां तुमच्या बरोबर रावतात? मांडार सगळीं आसा. आतां मांड मातसो बरो जाल्यार कोणें जाणटी अशें लवणटा न्हिदता. आतां थंय दंव बी लागना न्ही. पयलीं सारको नाशिल्लो? पयलीं सारको नासलो. ह्या गोंयीन बाबान आमकां तो हें करून दिलो मांड सारको. ताका सांगलें आमी आमचो मांड मातसो सारको करून दी म्हणून. गोंयीन कितल्योश्यो बायलो एकठांय जाता? आतां 30 वर बायलो आनी ते अशा भुरगीं. आनी भुरगीं म्हणजे 35 लोक चडूच आसता आमच्या मांडार. आनी शेवटच्या दिसा मागीर 5व्या दिसाक तुमी प्रसाद म्हणून बीन वाडटा काय? प्रसाद म्हणून व्हडलो येदो तोपभर गोडशें करता. गोडशें म्हणजे कितें तें गोडशें? गोडशें म्हणून उकडे तांदूळ, सुरय तांदूळ मिक्स केले, मागीर बरे भितर 10 नाल्ल फोडून घातले, गोड घातलें, मूग घातले आनी तें गोडशें केलें. तें मागीर सगळ्यांक दिवप. पयलीं आमी तें मांडार वन्नेवतेक पान दाखयता आनी मांडा भोंवती सबंद हें शिपडटा. सबंद मांडा म्हणजे तुमच्या अशें देंवचारांक बशें तें शिपडाप. आनी मागीर लोकांक दिता सगळ्यांक. तें गोडशें खालें की मागीर घरा वचप काय? ना ना, गोडशें खालें काय परत लागली जालो खेळोंक. मागीर खावच्या पुरती मातशी रावता आनी परत खेळटा, मागीर दीस जायसर खेळटा. म्हणजे दीस जायसर आनी मागीर दीस जातकच घरा वचप काय? हय, दीस जातो घरा वचप. मागीर तें सगळें घेता. कोण लोक कितें खावपाक बिवपाक हाडटा सांगोन घेता. म्हाका म्हणटा सांगण्या कर, म्हाज्या सांगण्या कर, तुज्या सांगण्या कर, कितें आपल्या भुरग्यांक पास जावंक जाय अशें म्हणून सगळीं सांगण्या करूंक लायता म्हाका. आनी हांव तें करता. आनी मागीर ती तें निमाणे राती दीस खावपाक खूब हाडटा. कोण पंचाखास, कोण पेडे, कोण लाडू आनी कितें कितें हाडटा तें म्हाका खूब हाडटा खावपाक. जुलोपी कितें तें मागीर सगळें वांटप. सगळें उदक सोडटा, सांगण्या करता. हें देवा सांगलेलें तेचें काम जालें म्हणून हें देवा हाडलां तेणी तें बरें भशेन पावन करून घेवन तेंचें बरें कर अशें म्हणून सांगणें केलें काय उदक सोडलें. तें तुमी करता? हांव करता. मदीं म्हटलें हांवच करता. पिंगळी करता म्हणून. पिंगळी म्हणजे कितें? पिंगळी म्हळ्यार कितें? पिंगळी म्हणटा काय म्हणटा पळय, नाल्ल एक घेतलो, तांबयो, आंब्याचो ताळो, आनी त्या तांब्यान पयशे घालता आनी तेचे वयर तो नाल्ल दवरता आनी तुळशी वयती अशी
अशी करून वाजयता आनी आमी पिंगडी वर्साचे पयशे दी आमकां खर्चाचे खट खूट करता आमकां डुडू घालता अशें कितें कितें खूब म्हणटा देवाचें. हय म्हणजे एका दृश्टीन तुम्ही मजाय करता. हय मजा खूब करता. दिसभर काम करून रातचे तुम्ही ते आमकां पुरो बी जायना आमी तें करता. तुमकां पुरो जायना ना. आतां म्हाका सांगात फुगडी म्हटली न्ही तुमकां फुगड्याची खूब आवड आसता. फुगडी आडवी कट्ट्यांची उबी अश्यो खूब भशेच्यो फुगड्यो आसा. हय तुमी खंयच्यो कट्ट्यांची फुगड्यो बी घालता आमी. एक ती उबी घालता अशी उबी घालता आनी अशी भोवताड्याची घालता तशी घालता. आनी आतां ते बारीक कोण घालिना पयलीं घाली कट्ट्यांची पसून घाली आमी. हय पण आतां पांय दुखला न्हय कट्ट्यांची फुगडी घालतली. तुमी घालना पूण बाकीच्या बायलांक तुमी ना ना ती आतां चडशी आतांचे घालिनात कट्ट्यांची फुगडी. हरशी सगळी घालता अशी उबी आडवी. हय आनी ती पदां तांकां तुमी शिकयतात काय तीच आपल्या? हांव पयलीं म्हणटा मागीर ती म्हणटा. म्हणून ह्या वयांक सुद्दां तुमी तांकां पदां म्हणून शिकयता? ह्या वयांक सुद्दां तुमी तांकां पदां म्हणून शिकयता? हय जाता तुमच्यांनी म्हणपाक जाल्यार आमकां एक म्हणून दाखयात न्ही फुगडी बरीशी. फुगडी म्हणटा फुगडी म्हणा आमी आयकता. हें नाका फुगडी म्हणटा तर म्हणा कसली तरी म्हणा आतां तुमकां येता ती म्हणा. माझे दारी फुलला चाफा माझे दारी फुलला चाफा चाफा फुलांनी गुल्ल झाला चाफा फुलांनी गुल्ल झाला कृष्णा बाहेर सरते वेळे कृष्णा बाहेर सरते वेळे दुखाने भरले माझे डोळे दुखाने भरले माझे डोळे कृष्णा साठी रे साठी तें नाका हें न्हयचें बाय विचारलें. तर आई झाली तुम्ही तुमचा आवाजूय अजून ह्या आवाज मातसो आतां गेला आनी ताळो बसता. तुमचो आवाज खूब बरो आसा आनी तुमी ती फुगडी म्हणटा न्ही ते सुरान म्हाका सुद्दां उबें रावन फुगडी घालूंक खूब बरो आसलो हेच्या आतां मातशें ताळो बसता म्हाजो. तुमी आतां पळय तुमी आसा मेरेन तुमी म्हणटा आमी तांकां फुगडी शिकयतली करतली सगळें करतली. हय हय पूण ते बाकीची सुद्दां तुमची परंपरा चालू दवरतली अशी तुमकां दिसता दिसता. तांकां म्हणोंक शिकूं आतां तांकां सगल्यांक बरोवन घेतल्या तेंच्यांनी फुगडी. हांव आतां मातशें जाम कशें जाय दिलां म्हण तांकां हे गो तुमी बरोवन घेया आनी म्हणा ती म्हणटा म्हाका उबी राव आनी म्हण नाल्यार बस आनी म्हण अशें म्हणटा. मातशें तांकां सांगता हांव आतां. म्हणजे तुमी वता धाला मांडार हय हय पांचूय दीस फुगडी घालपाक लोकांगेर खूब वयता चवथीक. आमच्या घरान 20-22-25 तरी लोक आसा. आमकां आमची एक फुगडी आमकां लोकांगेर वचपाची गरज ना. म्हणजे तुमच्या तूं जाणा न्ही आमच्या घर खंय तेकलां तें आमच्या तितल्या घरांचो आमचो लोक म्हणजे तुमच्या सगळ्याचे एकत्र कुटुंब. हय हय सगळीं जेवली बिवली एकट्याक घालता आमी. आमच्या घरान 4 गणपती आसा. 4य गणपतींक घालता मातशी एक दीस आज फाल्यां थंय अशी फुगडी घालता आमी. म्हणजे ही परंपरा तांकां ती आतां सगळ्यांक कळटा. म्हणजे ही परंपरा तुमी चालूच दवरता. हय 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 चालूच उरतली आमची. आतां कित्याक सांग ती वर्सान एकदां न्ही सदां काय कोण करिना. म्हणजे तुमकां दिसता हें चालू दवरपाचें पूण आनी ती तुमची म्हणजे घरांतली. हय हय हांवें तांकां सगळें बरोवन बिरोवन दिलां. शेजारच्या वाड्यांनी बीन अशी तुमी केन्ना गेल्या की बाबा? वाड्यार बीन ना आमी वचना. आमच्या वाड्यार चड आनी कोण नात आमच्या परस लोक आसा ती बी एकले दोगां कोणें आसले. आमच्याच घरान लोक चड आसा. आनी धालाचे मांड अशे कितले आसा तुमच्या गांवांत? आमच्या 3 कडेन धालो आसात आतां. 3 कडेन मांड आसा. पूण आमी आमच्याच ह्या मांडार वांगडाच जर सगळ्यांनी नाल्ल फोडलो जाल्यार दुसरे कडेन वचपाक मेळना. आमचेच करता. थंय पयलीं फोडलो मागीर थंय फोडलो 3 कडेन जाता धालो आमचे तिवरे. म्हणजे एका मांडार एकदां नाल्ल फोडप म्हणजे तेंचे 5 दीस सोंपले की दुसऱ्या हय दुसऱ्यान ना जाल्यार वांगडा पयलीं अशी वांगडाय बी चालू करतात अशी अशें आसता. तुमी तुमचे सोडून दुसरे कडेन वचना? ना ना आमचो जाल्यार शिवाय आमी दुसरे कडेन बी वचना. मागीर दुसऱ्यांनी बंद केले जाल्यार मागीर कशें जातलें? तर तुमी तांचे दुसऱ्यांनी बंद केल्यार आमकां कित्याक बंद करूंक जाय आमच्यो? आमी आमचें चालूच थंयतलें कोण करिना ती नाका करूं. केन्ना तरी वचून तुमकां अशें तांकां सांगया अशें दिसना? तांचे बरोबर वचून मेळोन मिसळून रावया अशें तुमकां दिसना? पूण आजून तरी काय तो टायम येवंक ना न्हू आमचे. म्हणजे बंद जावं ना आजून कोणाचेच बंद जावंक ना. 3य कडेन चालू आसा. जाता त्या वेळार मागीर सांगपाचें न्ही. म्हणजे तुमचे माहेराकूय म्हणजे आवयगेरूय तुमी तीच चालू दवरली? हय हय म्हाज्या आवयगेरूय आसा तें. हांव
सगळे फुगडी आसा थंयच वयतालें. हां. खंय नाटकांक तेडकांक पिक्चरांक तसलें बी म्हाका नाका. म्हाका फक्त फुगड्यो हां हां आनी काम करपाचें. हां तुमी अशें दूरदर्शनाचेर म्हणजे टीव्हीचेर बीन केन्ना आयिल्ली आनी तुमचो ना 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 बाई केन्नाच पयलींच फावट ज्या दारान येयला तुमच्या हितून हांव केन्नाच तुमकां वचोंक ना. तुमकां आज हांगा आयलें बरें दिसलें. खूब बरें दिसलें म्हाका. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हाका हाडला म्हणजे म्हणून. आतां तुमी म्हणजे आतांच्या ह्या पिळगेक म्हणजे आतांच्या सुनांक बायलांक भुरग्यांक कितें सांगूंक सोदता की ही लोककला आनी पारंपारीक दायज तांणी तिगोवन दवरपाचें काय ना? हय तांकां सांगोनूच थेयलां ह्यो धालो बी तुमी बंद दवरपाच्यो ना हां. नाल्यार तुमकां माल पडटलें. हां तशें आनी आसता. हय तर आसता. हां हां म्हणजे चालू दवरचेंच पडटा. चालूच नाल्यार माल दवरचें पडटा. कितेंय तरी नाजाल्यार बेश्ट एक 5 राती दिवो तरी थंय पेटोवन थेवंक जाय हां हां त्या जाग्यार. देवाचो मांडूच आतां इतलो हें करून बांदता हां इतलो खर्च करून. आनी तुळस सुद्दां आमीच बांदल्या थंय हां सगळ्यांनी पयशे काडून. पयशे पयलीं घालून हां खूब पयलीं. म्हणजे धालो आनी फुगड्यो ह्यो गांवांक लुप्त जावच्योच ना केन्ना. ना ना आमच्यो जावच्यो ना. तर आई तुमी आज हांगा येवन आमकां बरीचशी बरी म्हायती दिली आनी तुमकां फुडलें आयुश्य तुमचें निरोगी आयुश्य मेळो अशें हांव तुमचे कडेन देवा कडेन मागतां. आनी तुमकां हांगा येवन आमकां आनी परतून हांवूय एकदां तुमकां म्हायती दिले बरोबर देव सगळ्यांक बरें करूं मागता म्हणटा. म्हाका हांगा हाडलां म्हणून. हांव केन्ना वचोंकूच ना खंयसर. हांवूय तुमकां सगळ्यांक बरें मागता. देव बरें करूं.